हाँ कास्तेलीन इतिहासकार म्हटल्यार म्हाका सगळे वळखता. 1950 वर्सा हांव जल्मलो. 1980 वर्सा म्हजें लग्न जालें. 1985 वर्सा आमगेर एक भुरगें जल्मलें. 1989 वर्सा म्हजी बायल संवसार सोडून गेली. कास्तेलीन तूं ओके मरे? हांव कुर्रोय. हुशार देखून हांव सदां सिज्जेच सुरोय. कुरोय तूं फकत तूं हुशार म्हूण सोदमता. म्हाका एक सांग कुरोय, कितें हुशार आनी लोलो हातूंत डिफरन्स कितें तें तुका खबर आसा? खबर आहा? आयक, हुशार म्हणटो तुजे मुखार राहतो आनी लोलो म्हणटो म्हजे मुखार राहतो. म्हणजे तूं हांव लोलो म्हणून सोजमता, हांव लोलो म्हणून सोजमता. तुका सांगता हुशार कायेन हांयें किमसांग हटयल्ले आसात. किमसांग कित्या? किमसांग हटयली? कितको रे ती? आरे पळय, राती हांव न्हिदपाक म्हणून बेडीर वसत जाल्यार कितलीशी किमसां आसात. हांयें कितें केलें? बेडीर सारकें मॉस्किटो नेट घातलें आनी हांव बेडीचेर न्हिदकूच ना. भायर गेलो आनी वरांडाचेर न्हिदलो. किमसां रावतात. हांव घेतली, हांव न्हिदतलो आनी म्हाका हातेली म्हणून. कांयच न्हय रे, हांवें पयर इंडियन एअरलायन्साक फटयले. इंडियन एअरलायन्साक? आनी कशें? हांवें भोमोयसांग गोंय येवपाची प्लेनाची तिकेट काडली आनी बसीर बसलो आनी गोंय येयलो. ते थिंग रावताय. हांव येतलो, हांव येतलो, हांव खंय येता? हांव गोंय पावल न्ही. तूं म्हाका उमाण्यांनी फटयत पूण मुण्ण्यांनी मजान तुका जाणूंक जाता आनी हांव हुशार म्हणून तुका दाखोवंक जाता रे. वय पयले म्हजे आयक रे, आडेचे उदक नाल्लान घातल्यार ते गोड जायना रे आनी कुसलोले ओतस्कोन नितळ आसना रे. विश्वासी सुणे दोनयाचे गोर राखता पूण इल्लोसो आडाचो उडयल्यार कोणाकूय शेपडी आलोयता रे. इल्लोसो बुराक पुरो बुडोवंक येद्या व्हडल्या तारवाक आनी गिद्यांना सिंगा नासलेल्या मेरवाक. पेज थंय जोड पडटा त्या सायडीन मनीस पडटा रे. इश्ट आमच्या तोंडार आसतात खेळटात पूण काळजान तान जळटात रे. दुस्मान कायेच्या रागान दुसऱ्याक जीव ओमाशी, नितीच्या कास्तीक सापडशी आनी बोण कोण बोगशी. कितलोय व्हडलो जाल्यार तूं जाणार, दुडवानी पावो नेजो तूं सोर्गार. दिता तशें घेतलोय, कोत्ता तशें तूं भोगतलोय. कुरोय एक शीत जेवयलाय सुरोय. तेणी कितें म्हणलें तें ते खबर ना, हांयें कितें म्हणलें तें म्हाका खबर ना आनी तुमी कितें सोजमल्याय म्हूण देव जाणा.